सगळें चल्लां तें आनी तातूंत तांकां दिसता की निमण्या वेळार खपता तें कितें टेंडर सिंगल टेंडर दोगूच जाण आयले 2 टेंडरचो मार कित्याक गेम्स जावपाक जाय। हांव आतां सद्याक गेम्स चालू आसा म्हणून कोणाक कांय म्हणूंक सोदिना, पूण आफ्टर गेम्स डेफिनेटली वील गो इन टू दीस इन डिटेल। आज सरकारान लक्षांत दवरपाक जाय की हाजे जितलो कॉस्ट जाला ते इंडिपेंडंट एक बॉडी लोकांचो दुबाव पयस करपाक आमचे गोंयचे कॉस्ट अकाउंटंट आनी चार्टर्ड अकाउंटंट करून हें सगळें पळयल्लें चड गरजेचें आसतलें। आनी तुमी पळयलां आसतलें एका बॅनराचेर एका हेजेर जायरातीचेर 8,000 हांगा एथलीट्स म्हणटा ते, दुसऱ्या एका हेजेर 10,000 म्हणटा। सो फायनली कितले गोंयान ह्या एथलीट्स आयिल्ले आसा ह्या 43 डिसिप्लिना भितर 43 डिसिप्लिन्स आर ते। सो कितले आयल्या 8,000 आयल्या काय 10,000 आयल्या काय 18,000 आयल्या 10 + 8 18,000 हांगा आयल्या कित्याक ती बिलां दितले। जी एजन्सी हँडल करता म्हाका दिसता इट्स ऑलमोस्ट 100 crores जी एजन्सी हें सगळें हँडल करता, कितें एकोमोडेशन तांचें ट्रान्सपोर्टेशन तांचें केटरिंग हें हँडल करता ताजे कडेन इतलो पयसो आतां सरकारचो वयतलो। सो हाव आर यू गोइंग टू जस्टिफाय 18,000 एथलीट आयल्या काय 10,000 आयल्या काय 8,000 आयल्या? दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट। नाजाल्यार ते मिसलिडींग सगळे होर्डिंग्स घातल्या ते पळय त्यो काडून उडोवच्यो।